Headlines brought to you by Panchamruta. Iran Israel गेर्राचो सर्वसामान्य भारतीयांक फटको. गोंयांत घरगुती सिलिंडर 75 रुपयांनी, देशांत 60 रुपयांनी वाडलो. वेवसायीक सिलिंडर वाडलो 115 रुपयांनी. चोर्ला भयानक अपघातांत दोगांक मरण, एकलो गंभीर जखमी. जीएमसीत उपचार सुरू, एकलो किरकोळ जखमी. सोंपिल्ली मेरशेची. सोमारा कसिनो आड हायकोर्टांत घालता याचिका. फुडल्या सप्तकांत टीसीपीच्या कायद्या आड याचिका. न्यायाधीश रिवेलोची म्हायती. कॅरिंग कॅपॅसिटीचो अभ्यास करपाची खंय सरकाराक इत्सा ना. सत्तरींत मंत्री विश्वजीत राणेच्या समर्थनार्थ मोर्चा. लोकांची वाळपय गर्दी. मंत्र्याच्या घरा वचपी आंदोलक. वादग्रस्त विधान करपी राजदीप नायकाचोय निशेध. आता सावड्डे मतदारसंघात नेटान वावुरतले. बंदारोच न्ही, सगळे विशय घेवन मुखार वतले. गोवा फॉरवर्डाची शिटकावणी. विधानसभेत अटक केल्ल्यांक सोडले जामिनार. डीआरएस स्किमी वरवीं फक्त 4% कोयराचो प्रस्न सुट्टलो, उरिल्लो कोयर तस्सो. विचार जावंक जाय. Goa waste management association media मुखार. चांद्रा रस्त्या कुशीक गोरवांची हाडां वडयल्यांत उगड्यार. लागींच बेकायदेशीर कत्तलखानो. थळाव्यांक दुबाव. पुलीस पंचायतीक सांगल्यार काना मनार घेनात. थळावे फुर्योज.